Former MLA Deepak Pavaskar has called on people to support the Miraba protest at Azad Maidan on 30th March at 9:30 am. Protesters will demand a written assurance from the government to scrap the proposed Bandhara project over the Zuari River. The agitation is expected to see public participation over concerns surrounding the project. विषय असा मिराबाच्या बंधाऱ्याचो 46 दीस कंप्लीट जाता. मिराबागचो महिला वर्ग 46 दीस जाले आंदोलनाक बसलेले आसा. मागणी एकच आसा, बंधारो आमकां नाका. जो मिराबाग जुवारी न्हंयचेर मधोमध बंधारो येता तो बंधारो आमकां नाका. कारण त्या बंधाऱ्याचे फुडें जुवारी न्हंयचे दुश्परिणाम जातले. मिराबाग गांव आनी तेज्या वयले 8 गांव पावसाच्या दिसांनी पूर येवपाची शक्यता आसा. बाकीचे विविध विशय आसा ते विशय मिराबागकारांनी सरकारा कडेन मांडिल्ले आसा आनी सरकारा कडेन डिमांड आसा. हो जी बंधारो आसा हो कॅन्सलेशन लेटर मिराबागकारांक दिवचे. मिराबागकारांनी निर्णय घेतलेलो आसा. 46 दीस कंप्लीट जाल्या म्हणून पणजे आझाद मैदानाचेर सोमारा 9:30 वरांचेर आझाद मैदानाचेर एकठांय येवन हे सरकाराक समज मिराबाग दिश्टी पडना जाल्यार आझाद मैदानाचेर सगळ्यांनी एकठांय येवन सरकारा कडेन दाखोवचें पडटलें आमी सगळे एक आसा. म्हाज्या मतदारसंघ सावड्ड्या मतदारसंघाच्या 7 पंचायती सरपंच, पंच मेंबर, माजी सरपंच, माजी पंच मेंबर, माजी झेडपी, आताचे दोन्ही झेडपी सगळ्या जनतेन फावो तशें सोमाराक आझाद मैदान पणजी 9:30 वरांचेर येवन मिराबाग गांवचेर जो अन्याय जाता आनी जी सावड्डेची जी जुवारी रिवर आमची सगळ्यांची लायफलायन हेजेर जो बंधारो येता हेका अपोज करपा खातीर सरकाराक दाखोवपा खातीर मोठ्या संख्येनी म्हाज्या मतदारसंघाच्या जनतेन आपल्याक फावो तशें येवन सहकार करचें अशी म्हाज्या मतदारसंघाक म्हाजी कडकडीत विनंती.